जो प्रकार आसा म्हणजे रानांतल्यो पावसाळी सिजनाक ज्यो भाजयो मेळटा त्यो मागीर 100% ऑर्गेनीक आसा आनी ह्या भाजयांचें म्हत्व जें आसा न्ही गांवांतले जे लोक आसा न्ही तांकां खूब खबर आसा म्हणजे गांवांतले मोठ्या प्रमाणात जे लोक आसा न्ही ते भाजी वापरतले म्हणजे जुने काळांत गेले जर जायत न्ही तशें आज ज्यो बाजाराक ज्यो भाजी मेळटा त्यो भाजी ताजें पिकअप जायनाशिल्लें त्यामुळे रानांतल्योच भाजयो लोक वापरतले आनी पूर्णपणे ऑर्गेनीक हेल्दी म्हणून आमी गेल्या वर्सा विचार केलो की आत्ताचे जे आमचे स्कुलांतले टिचर्स जे पर्टिक्युलर सायन्स स्ट्रिमीक जे आशिल्ले जे टिचर्स स्कुलांतले विद्यार्थी आनी सेल्फ हेल्प ग्रुप असो प्रकारचे ताळमेळ घालून जो आसा न्ही तांकां एकदां मिटींग आपयली आनी ताज्यो म्हणजे प्रिपरेशन कशें करप म्हणजे तें सेल कशें करप अशें कन्सेप्ट केलो आनी त्यामुळे सादारणशें म्हाका लागीं आसा न्ही 62 प्रकारच्यो भाजयो लोकांनी प्रिपेर करून रेडी करून आसा न्ही आदल्यो 62 म्हणजे इवन हांव गांवांतलो आसून सुद्दां म्हाका सुद्दां खबर नाशिल्लो म्हणजे म्हाका सुद्दां नवीन आनी त्यामुळे खूब लोकांचे असो रेस्पॉन्स येतालो आनी ह्या वर्साक तो महोत्सव आसा राज्यव्यापी जावचो अशा प्रकारचो विशय राज्यव्यापी जावचो त्यामुळे काणकोण बायोडायवर्सिटी आणि स्टेट बायोडायवर्सिटी ह्या संदर्भात आमी ताजे पयले 1-2-3 मिटिंग्यो जाल्ले आसा आनी आमी डेट 17 ऑगस्ट असो दीस आमी फायनल केल्ले आसा एक दीस भराची हय सकाळी पासून ते सांजमेरेन जातलो आनी त्यामुळे ह्या रान भाजी महोत्सवाचें म्हणजे रानांतल्या भाजयेचें म्हत्व म्हणजे पूर्ण इन डिटेल जे आसा लोकां कडेन वचचें आनी त्यो भाजयो लोकांनी त्या लोकांचो डिमांड येवचो आनी ज्यो भाजयो ज्या भागांक मेळटा त्या शेतकऱ्यांक किंवा सामान्य लोकांक आसा पयशेय मेळचे आनी त्यो प्रमोट जावचे अशा प्रकारचो खूब मोठो कॉन्सेप्ट घेवन आसा त्यामुळे हांव प्रेसाच्या माध्यमांतून तुमकां सांगता तुमी आमकां सहकार्य करचें की त्यो आमकां सहकार न्ही त्या भाजये प्रमोट जावपा खातीर तुमी सहकार्य करचें आनी गोंयभरांतले अशा प्रकारचे म्हणजे बायोडायवर्सिटी संदर्भांत काम करणारे लोक आसा अशा सगळ्या लोकांनी युनायटेडली काम करप आमी एकत्रितपणे काम केलें आसा जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात आसा ह्यो विशय रानभाजी विशय फुडें वचूंक शकता आनी रानभाजयो सक्सेस जावचो अशें प्रकार एक अपील करूंक शकता तर इन फ्युचर हॉर्टिकल्चरा वांगडा कितें टायप हॉर्टिकल्चराचो विशय आसा हॉर्टिकल्चर मॉर्निंग